देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक. आज आमी तोंडांत घालतानांत मेल्ट जावंचे तसलें आनी क्रिस्पासचे नानकटायज कशें करचे पळया. नानकटाई करूंक हांवें 1 कप मैदा या ऑल पर्पज फ्लारी तुमी कणगेत, अर्दें कप पिठो केल्ली साकर, कालदें कप बारीक रवो, कालदें कप चण्याचें पीठ, 1 टीस्पून बेकिंग पावडर, इल्लेशें एक अर्दें टीस्पून वनिला एसेन्स, अर्दें टीस्पून कार्डमम पावडर या येळांचो पिठो, अर्दें कप कडइल्लें तूप आनी इल्लेशे ड्राय फ्रुट्स आमी कट करून दवरिचे. हांवें बदमां आनी पिस्ता काणगेल्यात, हें ताच्या वयर आमकां डेकोरेट करूंक आसता. आतां हे पिठे पुरा आमी गाळण काणगेया. मैदा, चण्याचें पीठ, साकरीचो पावडर, रवो आमी असोच घालया, बेकिंग पावडर आनी येळांचो पिठो, हें पीठ आतां बरें करून मिक्स करया. हें पीठ आतां बरें बरसालें, ताका वनिला एसेन्स आमी इल्लें घालचें आनी हें कडलें तूप घालून बरें करून मळचें. सगळें तूप घालूंक वचनाकात, इल्लेशें घाला, कितलें जाय तितलेंच. अशें मळा. हाताक इल्लेशें तूप सारून इल्लेशें पीठ आमी काणगेया. व्हडले गुळे करचे नाकात, इतले व्हडले गुळे केल्यार पुरो. आनी तिक्केशे प्रेस करा आनी बटर पेपराच्या वयर दवरिचे. अशेंच सगळे गुळे आमी करया एकाच सायजाचे. आनी इल्लें गॅप दवरिचें, कित्याक ते बेक जाताना तितकेशे फुगतात. आतां ही कातरून दवरलीं बदमां आनी पिस्ता ताच्या वयर आमी इल्लेशें दवरया दामून. मिक्स करया पयलें. आतां आमी हांगा ऑन दवरया. 10 मिनटांक 200 डिग्रीचेर ऑन करेचे. बेक 200. टायमर 10 मिनटांक. हें बेक करूंक दवरया. हें 200 आसा, ताचो टेम्परेचर इल्लो उणो करया. 180 दवरा. टायमर
आमकां खाली 10 मिनटांक जायचे देखून आमी 10 मिनटांक एडजस्ट करया. आता 1 मिनट उरला. आमचे नानकटाय रेडी आसात. आता हांव ते काडटा आव्हानांत न्हू. आव्हानांत न्हू भायर काडिल्ल्यान तुमी काडा, नाजाल्यार ताच्या हिटाक परतेक ते तिके करपातात. हे नानकटाई पळया, पटलांनी पळया, सगळे एकच लेकार हे बेक जाल्यात. तुमकां हांगा क्रॅक्स दिसूंक पुरो. ते क्रॅक्स आयले म्हणटना ते जालें म्हणून अर्थ. त्या दाळा तुमी आवन बंद करीचे. आतां एक तुमकां कातरून दाखयता कितले बरें जाल्यात पळया. हे समान येवल्या उपरांत क्रिस्प जातात आनी बरे जातात खावंक. तोंडान घाल्ल्यांत मेल्ट जातात. च्या ओट्टू खावंकी भारी रूच जातात. करून पळया. असले नानकटाय तुमी नातालां फेस्ताच्या कुसवाराक करूंक पळया. भारी बरे जातात आनी कशे जाले म्हणून म्हाका कमेंट्सां थ्रू तिळशिया. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली तर तुमच्या इश्टामंत्रां कडेन कुटुंबादारां कडेन शेअर करा. तुमकां लायक जाली तर लायक, शेअर, कमेंट आणि सबस्क्राईब करूंक मात्र विसरा नाकात. आनी एका बऱ्या कुसवाराच्या रेसिपींत आमी मेळया. तवळ मसर तुमकां सुमयसता. हांव भागी नातालांचें फेस्त मागतां. देव बरें करूं. टेक केअर. बाय बाय.